हाऊ मच इम्पॉर्टंट इज दिस ही दोन्ही सिटां जी ह्या सायडीच्यान तुमकां दिल्या ती तुका तुमकां मगो पक्षाचे कार्यकर्ते आयनाकान प्रत्येक इलेक्शन इम्पॉर्टंट आसा. आमचे दोन्ही सीट फाटल्या वर्सा मोठ्या मताधिक्यान निवडून आयिल्ले, तरी सुद्दां प्रत्येक कार्यकर्तो प्रयत्न करतलो की हे मतां आसा ती वाडपाक जाय, त्याच बरोबर जी लीड आसा ती वाडपाक जाय. आनी हो प्रयत्न सगळे करतले. फुडलें इलेक्शन जे एसेंब्लीचें आसा ते मुखार आसात, पूण त्या पयलीं जिल्ला पंचायतीच्या निवडणुकेक प्रत्येक घराघरांत वचून फाटलीं 5 वर्सां जिल्ला पंचायतीन जें काम केलां, त्याच बरोबर प्रत्येक जो पंच सरपंच आसा आनी आमच्या आमदाराच्या सहकार्यान जी कामां जाल्या ती सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार आसा. त्या खातीर हांव सगळ्या आमच्या मतदारां कडेन मागता की दोनूय आमचे उमेदवार मोठ्या मताधिक्यान तुमी निवडून हाडचे. आर यू प्रिपेरिंग ग्राउंड फॉर युअर सेल्फ इन नेक्स्ट असेंब्ली इलेक्शन एज फार एज ह्या भाशेन तूं दिसता पळय तो आमचें काम हें चालूच आसा. आमच्या आमदाराच्या मार्गदर्शना सकयल प्रत्येक मगो पक्षाचो कार्यकर्तो काम करता, कसलीच आशा दोळ्या फुड्यां दवरना. प्रत्येक जण जो कॅन्डिडेट किंवा खंयचेय जे इलेक्शन आयलें, ज्या उमेदवार पक्ष दिता त्या पक्षा फाटल्यान सगळ्यांक रावता. तूं रेडी आहा? सगळे पक्ष कार्यकर्ते आसा, जे उमेदवार जो पक्ष दिता त्याच्या फाटल्यान सदांच. सो तूं उमेदवार म्हणून दिलो जाल्यार तूं रेडी आहा? आतां हें इलेक्शन आसा झेडपीच्या इलेक्शनाक मोठ्या संख्येन सगळे हांगा कार्यकर्ते आसा, ते आमी काम करुया इतलेंच सगळ्या कडेन मागता. सगळ्यांक नमस्कार. आज 8 तारीख आम्ही सावथ गोवा जिल्हा पंचायत कोवळे जिल्हा कॉन्स्टिट्युन्सी ह्या मतदारसंघात महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाच्या वतीन आज आम्ही फॉर्म भरला. आमचे मदीं आसा म्हणजे आमदार बाबा जोळकर सर, गोंयचे पॉवर मिनिस्टर. दुसरे कॅन्डिडेट आसा आमचे वेलिंग पिरोळ आदिती. बाकी सगळे आमचे मडके मतदारसंघात पिरोळचे आजी माजी पंच सरपंच माजी झेडपी. म्हाका आज सांगपाक इतलें खुशी जाता की मगो पक्षान म्हाका दुसरो चान्स दिल्लो आसा. हांव सगळ्यां पयलून केंद्रीय समिती आनी अध्यक्ष बाब दिपक ढवळीकर, आमचे आमदार बाब सुदीन ढवळीकर आनी सबंद आजी माजी पंच माजी झेडपी सगळ्यांचे हांव ऋणी आसा. कारण जो तुमी म्हाजेर विश्वास दवरिल्लो तो विश्वासाक हांवें प्रयत्न केलो फाटले फावट मॅक्झिमम काम करपाची. आनी तें काम करता आसतना सावथ गोवा जिल्हा पंचायतीचे सगळे मेंबर जे 25 एक फॅमिली कशी काम केल्ली. आतां हांगा आमचे एक्स सरपंच एक्स झेडपी चेअरमॅन येवन गेली विश करपाक. हांव उतर दिता आनी सराकूय सांगता की तुमी जो म्हाजेर विश्वास दवरलो परत मॅक्झिमम कामां जी 4 पंचायती म्हाज्या मॅक्झिमम फंड हाडपाचें हांव आमचे मतदारसंघाच्या वतीन सावथ गोवा जिल्हा पंचायतीन हाडून म्हाजी कामां जी आमचे पंच सरपंच जी दवरता सरा कडेन आमी सगळे पंच सरपंच आनी हांव आमदाराक घेवन सगळे विश्वासान एकठांयान आमी काम करतले. नमस्कार. निसर्गातील सगळे देव देवतांक म्हजो साश्टांग नमस्कार. आज हांगा आमी नॉमिनेशन फॉर्म भरपाक आयिल्ले आसा, पण मगो पक्ष भाजप सरकारा बरोबर दृढ निश्चयान नातें सामकें घट्ट करून आशिल्ल्या कारणान आमकां वेलिंग पिरोळ हो मतदारसंघ मगो पक्षाक दिल्लो आसा. आणि मगो पक्षाच्या नेत्यांनी आणि अध्यक्ष दीपक ढवळीकर सर, मगो पक्षाचे ज्येष्ठ नेते, मडकय मतदारसंघाचे आमदार आमचे बाब सुदीन ढवळीकर सर हांच्या मनोकामना जशी जाली की अदितीक तिकीट दिवची म्हणून, आणि सगळे म्हज्या मोघाळ असे मगोचे कार्यकर्ते मतदार ताणे आजी माजी पंच हांच्या प्रेमानी म्हाका तिकीट फावो जाल्ली आसा. तेन्ना त्यांनी दिल्ल्या ह्या आधाराच्या स्तंभान हांव फुडें वतलें आनी जे काम जे सर दितले आमकां एक मगो पक्षाचे म्हण कार्यकर्ते म्हण मतदार म्हण जें कितें तेंचें आसतलें तें हांव फुडें घेवन वतलें. आनी वेलिंग पिरोळ जो पयर आमकां महिलाक जो राखीव दिल्लो आसा न्ही तातूंत हांव अदिती देविदास गावडे हे फुडें वतलें आनी हे सगळ्यांचे सहकार्यान वतलें. आनी
सांगपाचें म्हळ्यार ही जी तिकीट आसा न्ही तुमची तिकीट आसा, तुमी म्हाका दिल्ली आसा ती हांवें घेतिल्ली आसा. तेन्ना हांव एकटेच न्ही फुडें वचचें ना, तर तुमचो आधार घेवन फुडें वतलें. जशें नुस्तें उदका शिवाय रावूं शकना, तुमचे शिवाय हांव फुडें वचूं शकना. इतलेंच सांगून हांव म्हजे 2 शब्द सगळे गोंयच्या देव देवतांक नमस्कार करता. रामदेव कपिलेश्वराक विनम्र वंदन करता. गोंयच्या साहेबाक अभिवादन करता. आणि झडपी इलेक्शन येता त्या 20 तारखेक आसा आणि 11 तारीख पर्यंत सगळ्यांनी पक्ष अपक्ष इतर जे कोण आसा तांणी फॉर्म भरपाचे. आज मगो पक्षाचे जे उमेदवार डिक्लेअर जाल्यात 3 सिटां ते आज आमचे फॉर्म भरता. दोगांनी हांगा फॉर्म भरलो, तिसरो मांद्रे भरता. आनी आज म्हाका खूब आनंद जाता. एज युजल हे दोनूय सीट थंबींग मेजॉरिटीनी निवडून येता. आमचे दोनूय कॅन्डिडेट तुमच्या मुखार आसा. आमचे सरपंच, उपसरपंच, पंचायत बॉडी, आजी माजी सरपंच सगळे हांगा मजूर आयिल्ले आसा. खुशी जाता की गेली जितली इलेक्शनां जिल्ला पंचायतीची जाली आनी तातूंत मणके मतदारसंघात आनी प्रिवा मतदारसंघात जे आमी उमेदवार केले एकदांच प्रिवा मतदारसंघांतलो उमेदवार करून सदांच आमचे जयजिवंत जाल्ल्यात. आनी आतां युतीच्या धर्मांतल्यान आमी ही निवडणूक लडयता. हायेस्ट वोटींग मडकयच्या पंचायतींतल्या जिल्ला पंचायत सदस्याक करपाक जाय अशें म्हाका मन बसून दिसता. आनी त्याच प्रमाणे हांव इतलेंच म्हणटा की सगळ्यांनी मन बसून विचार करप, प्रसार करप आनी आमच्या कॅन्डिडेटाक भरपूर मतांनी निवडून. बाब गणपत नायक हांणी केल्लें काम सगळ्यांक मुखार आसा. प्रिवा मतदारसंघात रेडी आशिल्ल्या कारणान ते जरी नवें जालें तरी ते पंच आसा आनी पंच म्हणून ताणें बरें काम केलां. इतलेंच न्हय, लोकांक हातभार लायला, सुख दुखांत हातभार लायलो लोकांच्या आनी वेगळ्या वाठारांत परत एकदां कार्यरत रावपा खातीर ताका मगो पक्षान तिकीट दिल्ली आसा. तांच्याय मतदारसंघांतले म्हणजे कुणय, वेलिंग प्रियोळ आनी मडकय अश्यो 3 पंचायती ह्या हातूंत येतात. थंयच्याय कार्यकर्त्यांक रिक्वेस्ट आसा आमी फुडले 7 दीस 12 तारखेच्यान सगळ्यांनी मन बसून काम करपाक जाय आनी भरपूर मतांनी ताकाय निवडून. आज पर्यंत खंयी त्या मतदारसंघात जेन्ना जेन्ना आमचो उमेदवार उबो रावला तेन्ना भरपूर मतांनी वेलिंग प्रियोळ ह्या हातूंत निवडून आयला. जसो आमचो बांदोडे पयलीं आशिल्लो, त्या नंतर कवळे आशिल्लो आनी कवळे पयलीं बोरी ह्या कवळ्याच्या हातूंत आशिल्लो तेन्नाय आमचे बाय मनुजा नायक निवडून आयला. आनी आतां परत आमचे कवळे जिल्ल्यांत खुद्द कवळे पंचायत, आडपय आगापूर पंचायत आनी वाडी तळावली पंचायत अश्यो 3 पंचायती त्या हातूंत आसा. आनी बांदोडे ही मोठी पंचायत त्या कवळे ह्या विभागांत येता. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता सगळ्यांनी कार्यकर्त्यांनी एकठांय जाले जाल्यार 7 ते 8 हजार वोट्स नक्कीच आमच्या जिल्ह्याक मेळटली, त्या बद्दल दुबाव ना. परत एकदां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी म्हजे 2 शब्द आवडटे.